बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. बाबा भणीनो, फाटले 8 दीस नोवेनाच्या दिसांनी आमी वांटो घेतलो आनी आयच्या दिसाक जेन्ना आमी वेस्परान भितर सरता तेन्ना आयचें वेस्पर आनी आयच्या मिसाचे भेटेन आमी मागता सेक्टर 5 बागीवोन तेरेज आनी बागीवोन झेवियर आनी सांताक्रूज जोमो तुमार आनी मानशेर. ह्या तुमार आनी मानशेर आसलेल्या सगल्या आमच्या बाबा भयणांचेर, तांचे फॅमिलींचेर, भुरग्यां बाळांचेर, तरणाट्यांचेर, वाडलेल्यांचेर आनी जाणट्यांचेर देवान आपलो आशिर्वाद घालचो म्हूण करीत भाशेन मागुया. थंयसर जीं कोण थंयसरलीं बाबा भयणां परदेसान आसा तांचो उगडास करुया. जीं कोण कोरगांव भायर रावतात, जीं कोणाचें ल्हान मोठें बिझनस आसा, तांचेर सगल्यांचेर देवान आपलो आशिर्वाद घालचो. तांकां सगल्यांक आपल्या आसऱ्या खाल राखची सांबाळची म्हूण हे पवित्र मिसाचे भेटेन तांचे पासत आमी केरीत भाशेन मागुया. आयच्या दिसाक तसोच आमचो ल्हान चुपुलो भाव रॉयडन डायस आपलो जल्माचो दीस समरुमता. देवान ताचेरूय आपलो आशिर्वाद घालचो, बरो भुरगो कसो ताका वाडोवचो म्हूण आनी ताचे फॅमिलीचेरूय देवान आपलो आशिर्वाद घालचो म्हूण तांचे पासत आमी सांत मागुया. आनी हे पवित्र मिसाचे भेटेन आमी फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमचीं पातकां आमी ओडकून घेवया. हांव पातकी सर पदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उचारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत बेगीन सदांच सांकवार मारेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक तुमकां बाबा भणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात प्रार्थून मागता. सर पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमचीं पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. सोमयांक काकलूत कर, क्रिस्ताक काकलूत कर, सोमयांक काकलूत कर. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या देण्यान आमकां सोडवण मेळटा आनी आमी तुजी आपणायलोलीं भुरगीं जावंक पावता. तर आमचेर, तुज्या मोगाच्या भुरग्यांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. जेजूचेर आमी बाबाड दवरता देखून कोरी स्वतंत्रताय आनी सासणाच्या जिविताचें दायज आमकां फावो कर म्हूण मागता. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सव्यांनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणांची येता आनी रासूड चलयता सासणाच्या सासणांक. बागीवोन पावलून कोरिंतकारांक बरयलेले पयले चिठीवेलें वाचप. बाबा भयणीनो, तुमचे मदें पोजोडपण वचता म्हूण म्हाका खात्रेची खबर पावल्या. तुमचे मदलो कोण एकलो आपल्या बापायचे बायलेक घेवन रावता. इतकें पोजोडपण ओन बाबार्थ्यां मदें लेगून वचना. अशें आसतना तुमची बोडाय कित्याक? असलें कर्तूब केलां ताका तुमचे मदलो भायर घालून तुमी रुदोन केल्लें जाल्यार अदीक बरें जातें. जरूय कुडीन हांव तुमचे तावन पयस आसां, तरूय मनान हांव तुमचे मदें आसां आनी तुमचे मदें आसलोलेच भाशेन असलें पोजडें कर्तूब केलां ताचेर हांवें फर्मोण मारलें. आमच्या सोमया जेजूच्या नांवान तुमची जमात भरता तेन्ना हांवूय मनान तुमचे जमातीक आजीर आसतलो. आनी तेन्ना आमच्या सोमया जेजूचे पदवेन त्या मनशाचे कुडीचो नाश जावचे खातीर आनी अशें सोमयांच्या दिसा ताच्या आत्म्यांक तारण मेळचे खातीर ताका सैतानाचे आधीन करूंक जाय. तर तुमची बोडाय पोलकी, इल्लेशें आमटें सगलें कालोलेल्या कालोलेलें पीठ फुगयता म्हूण तुमकां खबर ना. म्हणटूच पोरनें आमटें भायर उडोवन नवें कालोलेलें पीठ जायात. कित्याक तुमी फूग नासलेले उंडे खरेंच क्रिस्ताचो
आमच्या पास्कांच्या मेंढऱ्याचो ओम जालो. म्हणटूच आदलें आमठें मुणगे विकोटायेचें आनी खोटेपणाचें आमठें घेवन न्हय, आमठें नासलोलें मुणगे सादेपणाचें आनी स्वताचे उंडे घेवन परब सोंबरूंक या. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब जातलो, तुज्या प्रामाणीकपणाच्या मार्गान म्हाका चलोय सर्वेस्परा. म्हणुया, तुज्या प्रामाणीकपणाच्या मार्गान म्हाका चलोय सर्वेस्परा. वायटाचो मोग करपी देव न्हय, नोश्ट्यांक तूं लागीं घेनाय. गोरविश्ट मनशांक तुजे मुखार बोडाय करूंक तांक ना. जबाब, तुज्या प्रामाणीकपणाच्या मार्गान म्हाका चलोय सर्वेस्परा. ओनीत करतल्यांक तूं विटेताय, फटकऱ्यांचो तूं नाश करताय. रोगताक तानेल्ल्या आनी लोटीक मनशाचो सर्वेस्पराक कांताडो येता. जबाब, तुज्या प्रामाणीकपणाच्या मार्गान म्हाका चलोय सर्वेस्परा. पूण जांकां तुज्या गोपांत शरणां घेताय, तांकां सगल्यांक संतोशाचे उल्हास सोदांकाल. तूं तांकां आसरो दिताय देखून तुजे भक्त तुजे सवें संतोशान मुरगोडटात. जबाब, तुज्या प्रामाणीकपणाच्या मार्गान म्हाका चलोय सर्वेस्परा. उद्गाराक उबी रावया. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं, तुमचे सवें आसूं. लुका पोरमोणें जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. दुसऱ्या एका सोणवारा दिसा जेसू देवस्थानांत वचून शिकोवण दितालो आनी उजवो हात आरेन सुकलोलो एक मनीस थंय आसलो. ताचेर गुन्यांव घालूंक एक नीब आपणाक मेळचे खातीर सोणवारा दिसा ताका बरो करीत गाय म्हूण धर्मशास्त्री आनी फारिसेव जेसूक तेडून आसले. तांची चिंतना वळखतालो देखून आताक आर जाल्ल्याक ताणें म्हणलें, उठ आनी मोदेकोत येवन उबो राव. तो उठलो आनी उबो रावलो. आनी जेसून तांकां म्हणलें, सोणवारा दिसा बरें करूं येता ओ वायट, जिवीत वाटावं येत ओ काडूं येत, हें हांव तुमचे लागीं विचारतां. तेन्ना तांचेर सगल्यांचेर नदर भोंवडावन ताणें त्या मनशाक म्हणलें, तुजो हात सोड. आनी ताणें तो सोडलो आनी आदले भाशेन तो सारको जालो. पूण ते तिडले आनी जेसूक कितें करचें तें एकामेका लागीं विचारूंक लागले. जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने. वाखां तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भावा भयणीनो, इंग्लीश भाशेंतली एक गोडे म्हणणी आमी जायते फावटी आयकल्या. प्रिकॉशन इज बेटर दॅन क्युअर. जरूय म्हणणी आयकूंक बरी लागता, पूण आसतना ती पाडूंक घडये आमी जायते फावटी विसरता. म्हणटकूच ही म्हणणेचो अर्थ म्हणल्यार इतलोच की तुका आनी कितें वायट जावच्या आदींच तुवें आदीं फुडेंच कुयदाद घेवचो. हाचे विशीं नियाड करता आसतना कांय वर्सां फाटीं जेन्ना हांव खंयसर तरी एका बाजारांत गेल्लो सिटीन, खंयसर सिटीन भितर सरता तेन्ना बाजारांत भितर सरूंक मोटरसायकल पार्क केली आनी बाजारांत गेलो. आनी मोटरसायकल पार्क करून बाजारांत थावन परतून वेपार घेवन येता तेन्ना म्हजी मोटरसायकलूच ना जाली. सोदली आनी कोण तरी म्हणूंक लागलो हांगासर ज्यो कितें मोटरसायकल्यो सारक्यो पार्क करूंक ना त्यो मुन्सिपालिटीन घेवन पुलिसेन व्हेल्यो.
आनी खरेंच पळोवंक गेल्यार पुलिसेन गेल्या उपरांत मोटरसायकल थंयसरूच आसली आनी हांवें कारण विचारलें कित्याक लागून मोटरसायकल म्हजी हांगासर हाडल्या आनी म्हणूंक लागले हांवें नो पार्किंग आसा थंयसर पार्क केल्लें आसलें. पळोवंक गेल्यार खरेंच एके वाटेन मोटरसायकल पार्क करच्यो आसल्यो आनी दुसऱ्या वाटेन 4 व्हिलर पार्क करच्यो आसल्यो. हांवें पार्क केल्ली ती मोटरसायकली पार्क करची आसली थंयसरूय पूण 4 व्हिलर आसली थंयसर पार्क केल्ली. पूण हांवें तांकां थंयसर उलयता तांकां सायबांक पुलिसांक तेवूय सांगलें हांव मोटरसायकल पार्क करता आसतना कांय मेत्रां आदीं मुखार हे ट्रॅफीक पुलीस आसले. ताणें म्हाका तेन्ना कित्याक सांगूंक ना. ताणें घोडये दुबाव बीन हांव ते वाटेन भितर सरतां थंयसर घोडये तेणें म्हाका पडयल्लो दुबावच ना कित्याक तें चड लागीं आसलें. म्हाका तेन्नाच कित्याक सांगूंक ना हांव घोडये पार्क करचो नासलो. जायत घोडये तांची सिस्टम तशीच आसा. जायत घोडये ताणें ह्या मनशांक दुसऱ्यांक कोण चूक करतल्यांक सांगपाची तांची ड्युटी न्हय. ती एक दुसरी खबर. पूण गरजेचें हांगासर म्हणल्यार कोणाचो गुन्यांव करूंक ही खबर हांगासर सांगता तशें न्हय पूण फकत दाखोवंक जर तर वेळाचे वेळार पावटीचे पावटीक आमकां कोण चूक करता पळय तेन्ना जर तर सांगलें दाखोवन दिलें फुडें मुखार जायतें बरें आसा पळय तें करूंक घडटलें. वायट आसा पळय तें घोडये नपयत जातलें तें वाटावतलें. हे बाबतींत जर तर देवाच्या जिवितान आनी पवित्र पुस्तकान जर तर आमी पळयत जाल्यार अशें घडलेलें आमकां दिसून येता. आदाम आनी एवीन जेन्ना पयलेंच पातक केलें आनी देव तांचे सोदीक गेलो तेन्ना अशें म्हणटा की ताणें पातक केलें म्हूण देवाक कळ्ळें आनी देव तेद्या वेळार ओगोच रावलो ना. परतें जाल्यार मुखार आनी कितें हांकां चड वायट जावचें न्हय म्हूण देव आदामाक आनी एवेक शिडकायता. जेजूच्या जिवितान आमी पळयत जाल्यार जेजू असो थंयसर जे कोणाक जे कोण दिसताले वायट करता तांकां जेजू थंयचे थंयच तोंडार सांगतालो. आयच्या शुभ वर्तमानांत ताची एक खबर आसा आनी ती म्हणल्यार एका उजवो हात दवरलेल्याक आरेन दवरलेल्याक जेजू मोदेकोत येवन उबो करता. कित्याक उबो करता? तो दीस सोणवार आसलो आनी सोणवारा दिसा काम करूंक नजो म्हूण फारिझ्यो आनी हेर दुसरे मनीस धर्मशास्त्री जेजूक तेडून आसले. ते जाणा आसले आतां हे वेळार कितें तरी घडटलें. जेजू दुबाव बीन हो वावर करतले. कांय एक जाप काडिना फकत जेजूक पळयता हेका काम करून दी हेका सोणवार मोडून दी मागीर पळोवचें आनी तशेंच करता. पूण तें जावच्या आदीं जेजू ह्या मनशाक तांचें मन ओडकून घेवन जेजू ह्या मनशाक मोदेकोत हाडटा आनी जेजू तांकां विचार करता कितें अदीक बरें मनशाचो जीव साल्वार करचो वो मनशाचो जीव ओगडावचो मनशाक वायट जावचें वो ताका बरें करचें आनी तें ओगेच रावता. आनी जेजू ह्या मनशाक उपरांत कितेंय जावं जेजू पयले सुवातेर बरें पळय तें करता. जेजू ते पातकी हुस्तोरेक जिका दुसऱ्या मनशांनी फातर उखल्ले मारूंक तिका रोखडोच बोक्षिता वेळ काडिना. तिका बोक्षिता आनी दुसऱ्यांकूय बरीशी शिकवण फावो करता. आयचें पयलें वाचप आमी आयकल्लें बागेवन पावलू कोरिंथकारांक बरयल्ले चिठीन आपले पयले चिठीन उगडास करता. कोरिंथांक जें कितें वायट घडटालें आनी पावलू कोरिंथाक त्या वेळार त्या दिसांनी आसूंक ना पूण तो दुसरे सुवातेचेर आसलो. थंयसर तावन ताका जेन्ना कळोन येता वायट चलता म्हूण बागेवन पावलू तांकां पत्र बरयता आनी तांचें वायट कितें वय तें दाखोवन दिता. आनी सुबेज वायट जावचे सुवातेरूच तें नपयत करचें तें वाटावचें आनी बऱ्या सारक्या रस्त्यार येवचें. आमी सायबीण मांयच्या जिविताचेर ह्या दिसांनी नियाळ करता आनी आयज तिच्या नियाळ करता तेन्ना नोवेनाचो निमाणो दीस वेस्परान आमी भितर सरता. सायबीण मांयच्या जिवितान आमी पळयता वेळ ओगडाय नासतना जें कितें बरें करचें आसलें जायत कडेन कितें वायट येवचें आसलें तें वाटावंक शकतालें तितलेंय सायबीण मांयन केलें. जेन्ना ती आपली मावशे भयणी एलिझाबेथीची खबर आयकता तिका आदाराची गरज म्हूण तिणें आपल्याक आदार मागीसर ती रावना. ती निमाणें गतीर एक गर्भ सांबाळचे पावसर मारिया रावना. परतें जाल्यार आदीं फुडेंच प्रिकॉशन घेवचें
तिका गोठा तितलो आदार करचो म्हूण मारिया धांवून धांवून तिका आदार करता आनी तिच्या आख्खे प्रेग्नन्सीच्या जिविताचे म्हयन्यांचे जें कितें आदार करूंक गोडटालो ती आदार करता. सायबीण मांय जेन्ना काना गांवांत लग्नाच्या वसरान गेली थंयसर तिणें आनीक वेळ सारूंक जातालो. पळोवया तेंगेर सोरो काबार जालो, मातसो इल्लो बोबाड जावं दी, मातशी इल्ली धांदोड जावं ती, इल्लीशी फॅमिलीक लॉस जावची, हें पळोवन हें करूंक ती रावंक ना. परतें जाल्यार तिका जेन्ना गोमोन येता तांगेर सोरो सोंपत आयला. मारिया थिंगसर वायट जावचे सुवातेर जावच्या आदींच ती घोराबो लोजयेन पडच्या आदींच आपूण कुयदाद घेता, जेजू लागीं मागता तांगेर सोरो ना, तांकां सोरो करून घे, तांकां सोरो करून दी. आनी सायबीण मांयच्या उतराक लागून जेजू सोरो करता, उदकाचो सोरो करता. हांगासर आमी पळयता जें कितें वायट जावचें आसा पळय तें वाटावचे खातीर सायबीण माई जायतो कुयदाद घेता. हांव म्हजें चालतें जिवीतूय जियेता आसतना वावर करता आसतना म्हाकाय घोडे ही एक बरी संवय वायट संवय घोडे कितें पळय तें समजना, पूण कोणूय जोतूर कितें वायट करता वांकडें करता म्हजी संवय रोखडोच सांगपाचें, त्या मनशाक बरे भाशेन सांगपाचें. जायत घोडे तांकां दुसऱ्यांक दिसत रागान सांगलां, फादर आमचेर बेजार आसा, कांयच ना. परतें जाल्यार जें कितें बरें करूंक घडटा तें घोडेक सांगून जोतोर आनी कितें वाटावंक घडटा तें करूंक आमचोय सगल्यांचो हुस्को. आईच्या नोवेनान भाग घेता आसतना मागुया आमकांय सगल्यांक ही एक बरी करणी, जें कितें आमच्यांनी अदीक बरें करूंक घडटा. आनी जायतीं जाणां आमी घोडे सांगना, दुसरें वायट करता पळय तेन्ना सांगना, कित्याक रिलेशनशीप पिड्यार जायत काय, आमचें सारकें पडोना जायत काय, तो आमचेर रागार जायत काय. पूण आयचीं वाचपां सांगता ते भाशेन जें कितें सांगचें आसा तें आमी सांगूंकूच जाय. असलें बरें मन सगळ्यांच आमी कालचे दिसाक नियाळ केल्लो देवा सरशीं आमी सगळीं जावन आसा देवाचो व्हडलो ट्रेजर, व्हडली वस्त, मोलादीक वस्त. आमी मोलादीक मनशां म्हणटकूच देवाचो आनी पेल्याचो मोग करूंक कालच्याय वाचपांनी आमकां संदेश मेळ्ळलो. हेंच मोतीन धरून आयच्या दिसाक आमी हेंच करूंक प्रयत्न करुया. दुसऱ्यांचो हुस्को दाखोवन तांकां जें कितें बरें आसा देखीवंत आसा तें सांगूंक आमी वावरुया. हेंच करूंक आमकां सगल्यांक कुरूप आनी गोठाय फावो कर म्हूण ह्या मिसांत आमी कोतकोत्यान मागुया. मोशा बाबा भणीनो, हें आमचें बलिदान सर्व पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हणून मागुया. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आख्या पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पत मानून घेवंक. देवा आमच्या बापा, तूं खरे भोक्तीची आनी शांतीची सोर, तुजे मोहिमेक फावो तो मान आमी दी सोकोर आनी ह्या पवित्र गुटान वांटो घेवन एका मनाची आनी एका काळजाची आमी जावंक निर्मी. हें आमी मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. सर्वेस्पो तुमचें सवें आसूं, सवें आसूं, आमचीं काळजां उबारूया,
आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. ओय अशें आमी सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवीदारां आनी सासणांच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थाय, जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमी दुखा दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. ताची सगळी सगळीं रचना नवी करूंक तुका बापा मानवलें आनी ताच्या देवपणांत आमां समेस्तांक तुवें वांटो दिलोय. सोयबान खरो देव तो, तरी ताणें आपणाकूच खाली केलो आनी कुर्सार आपलें रगत वारून संवसाराक ताणें शांती सोडली. देखून सगळे रचने वयर तुवें ताका उबारलोय आनी ताचो पाटलाव करतल्यांक सासणीक जिविताचें कारण केलोय. तर आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गींच्या सर्व दलबरां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरीन गायता. Faith, दलबारांचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्गांनी संवसार भोला तुज्या वैभवान. सर्गी तुका सोय सोय, सर्वेस्पराची नावीन येता ताका सोय. सर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगल्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परीन जेवण सातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें भक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. गावून बाबार्थाचो गूट परगटुया. तुज्या कुर्सांनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयलीं सोमया. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा, जेसूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी दुखा दिन वाचता. आनी जेसूची कूड आनी रगत शेवतल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र शोभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा, फिलीप नेरे आमच्या गवंडी बापाक आनी सगल्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बोरमासो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परसोडीत मुखामोळ पडोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारे देवाचे माये सांगाती, भाग्यवान सुसेतेचो पोती, भाग्यवान धर्मदुता आनी सर्व काळी दुखां मानवल्यांत त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणेच्या सुखान आमकां वांटो दी.
तांच्या संगाता तुजी मोहीम गावूंक आमकां फावो कर जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेसू वरवीं, त्याच जेसू सांगाता, त्याच जेसू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवीदार बापा सोर वंदनांनी वैभव तुका सासणांच्या सासणांक. आमच्या सोडवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणेंच शिकवलेलें प्रार्थोन सगलीं बरोबर धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बाप्पा स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, सामका येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपठो इग्रास सामका दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां टायमेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सोंसकाय आमकां दी. स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेसू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान उतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकृतेन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणांच्या सासणांक. सोम्यान जेसू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र शुभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जशी येतान रासूर चलयताय सासणांच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सव्या आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शेले संवसाराचें पाप काटिले आमची काकलूत कर. देवाचे शेले संवसाराचें पाप काटिले आमची काकलूत कर. देवाचे शेले संवसाराचें पाप काटिले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती ह्या जेसूच्या जेवणांक आमकां आपुल्यान थंय सगलीं सुभागी. सोमयान थंय म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या उतरानूच म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यांक सेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोळीक मांस रगत म्हज्यान सेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत यो म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटटा. तुजे सोरशिल्लो कोडसरूंक केदीच म्हाका निर्मू नाका. आमेन.
सोमी म्हणटा हांव संवसाराचो उजवाड, म्हजो पाटलाव करता तो काळोखांत चलचो ना, बगर ताका आसतलो जिविताचो उजवाड. प्रार्थुया. सर्वेस्परा जिव्या देवा, तुज्या उतराच्या आनी संस्काराच्या जेवणान तुज्या बावार्थ्यांक तूं पोसताय आनी जिवीत दिताय. तुज्या मोगाच्या पुताचें ओमोडीक मांस रगत घेवन ह्या व्हडत्या देण्यांचो आमी चड आनी चड फोड काडूं आनी सासणांक ताच्या जिविताची भागीदारां जावंक पावूं. हो उपकार आमी मागता आमच्या सुम्यान जेसूचे नांवीन. आईच्या नोवेनांची वेस्पराची मांदावळ करतली आसली, तांचे पासत आमी मिसाची भेट भेटयल्या. सेक्टर 5 भाग्यवंत झेवियर आनी सांताक्रूज सोमो, तुमार आनी मानशीर ह्या दोनूय वाड्यांनी समुदायांनी आसलेल्या भावा भयणांचेर, तांचे फॅमिलींचेर देवान आपलो उपोट आशिर्वाद घालचो म्हूण आमची मागणी. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं आनी सोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. दुसऱ्यांक बरे भाशेन कार्य करूंक, पावटीचे पावटी दुसऱ्यांची चूक दिसती पडटा तेन्ना ती ताका बरे भाशेन सांगूंक आनी ताकाय बरो रस्तो दाखोवंक वचून यात. क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. भलायकेचे सायबिणीक नोवेन. हे भोव पवित्र आंकवारी, भोव पवित्र त्रित्वेन तुका सुरवेक थावन जेसूची आवय जावंक वेंचून काडली. तुका देवपूत मनीस जालो ते घडयेक आनी उपरांत ताका 9 म्हयने तुज्या कुसव्यांत सांबाळलो तो तेन्ना भोगलोलो तो संतोश हांव आतां नियाळतां. म्हज्या मागण्यांचे कोतकोतायेन हांव खरेंच ही खुशालकाय आनी हो संतोश चडोवंक आनी वाडोवंक सोदतां. हे दुखोवलेल्यांचे माये, तुवें हे खुशालकायेचो उगडास काडटल्यांक एक केरीत शेकाय बासायल्याय, तर तीच शेकाय म्हाका ह्या म्हज्या गोरजांनी कर. तुज्या पुतान सांगलां, मागात आनी तुमकां मेळटलें. तर हाचेर खरो विस्वास ठेवून म्हाका तुजो कान दी म्हूण हांव तुजे कडेन विनयतां. देवाची कशी जाल्यार हांव ह्या नोवेनांत मागतां ते उपकार म्हाका मेळोशे कर. ना तर म्हाका गरज ती करपा मागून घे. हांगा तुज्यो गरजो उक्त्यो कर आनी सगल्या भावार्थान मागलेले मेळटाच म्हूण ओळखून घेवन तुज्यो गरजो सायबीणमाय उद्देशी देवा सोरशीं दवर. ह्या नोवेना वरवीं हांव तुजे मजतीर आसलेलो म्हजो खोल विस्वास दाखोवंक सोदतां. तर तेच खुशालकायेन जी खुशालकाय तुका देवाचो पूत तुज्या कुसव्यांत आसतना भोगली, म्हजें मागणें आयकून घे. हे देवाचे माये, हे म्हजे नोमान तुका गाब्रिएल बोडव्यान केल्ल्या नोमाना सांगाती मानून घे. नोमान कुरपेन बोलोले. हे म्हजे नोमान तुज्या वैभवाचे मुकुटार धाकटीं धाकटीं मोतयां जावं म्हूण हांव अंतरेकतां. हे संस्थेल्यांचे बुजवंडारे, देवाचो पूत मनीस जालो तेन्ना तुका संतोश भोगलो, त्याच संतोशान हांव मागतां तो उपकार म्हाका मेळून घे. ह्या पासत हांव सगल्यो म्हज्यो तुज्या आनंदा खातीर केल्ल्यो बऱ्यो करण्यो तुका भेटयतां. हांव तुजे कडेन कोतकोत्यान मागतां, ज्या कोतकोत्यान तुजें काळीज जेसूच्या मोगान लासतालें म्हूण खालती मागणी आयकून घे आनी म्हजे मागलेले उपकार म्हाका मेळय. आमेन.